सुरवातेक सगळी उबी रावया, गायन घेऊया 821, पेज 10. Noweki rosun ngayan permesmora wakana shekache ridumevoi devasot kita gaya. Noweki rosun ngayan permesmora wakana shekache ridumevoi devasot kita gaya. Permesmora jamana kita gayo na goda void kodat now devache void kodat tarondache. Noweki rosun ngayan permesmora wakadan shekache ridumevoi devasot kita gaya. Noweki rosun ngayan permesmora wakadan shekache ridumevoi devasot kita gaya. Soglang tamkan Dio Borodis Dio. Jesu kurpadiu. आयचे मीस भेटयता आयज तिसरो वाडदीस समारंभता मेरिसा मास्कारेनस ह्या सुपुल्ल्या भुरगें आपलो वाडदीस समारंभता आनी बॅटी मार्टिन्स आपलो वाडदीस समारंभता. तांचे दोगांचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी देवा लागीं मागता. दुसरी भावां भयणां आयज आपलो वाडदीस समारंभतात तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागता. हालेलुया हो आवलो हो आमचो भाव आयज आपलो वाडदीस समारंभता ताचेरूय देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत मागता. जी कोण आयज आपलो काजराचो दीस मनयतात तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. सगल्या पिडेंत आसलेल्या भावां भयणीचोय आमी उगडास करता. अदीक करून कोरोना व्हायरसाक हे पिडेक लागून जायतीं जाणां कश्टावतात, जायत्या जाणांचें जिवीत संकोश्टान सांपडलेलें आसा. देवान तांकां राखूंक सांबाळूंक आनी हे पिडेंतले निवारूंक ह्या मिसांत आमी मागता. जाणें आपल्या पासत माग म्हूण सांगला तांचोय सगल्यांचो उगडास करून आमी मागता. खरेच भशेन आमी मागता हें लायव्ह स्ट्रिमींग करूंक आमकां आदार दिल्ल्यान पासत सायमन डिसुजा, जोसुआ, मॅथ्यू ह्या तेगूय भावांचेर देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत हांव मागता. येन फेर्नांडीस आमकांय आदार करता आनी टोनी आनी एंड्रू तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज आमी पास्कांचो तिसरो आयतार समारंभ भावार्थान एकठांय जाल्या. जेजू पुनर्जीवन जातोच आपल्या शिसांक दिसती पडून तांकां आपल्या पुनर्जीवनपणाची खात्री दिता आनी तांचो भावार्थ तिरायता. आमकांय पास्कांच्या गुटांचो उजवाड मेलूंक आनी आमी आमचो भावार्थ तिरावंक आयचो सेवाधर्माचो विशय म्हळ्यार तो वाटेर उलयतालो तेन्ना आमचें कालीज लासतालें न्हय. देवाच्या उतराच्या उजवाडान
हो विशय शिताबेन नियालुया. जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाची खात्री घेवन आमचो भावार्थ उतरांनी आनी कोरण्यांनी जिवंक ह्या मिसांत कृपा मागुया. सगळे कडेन पावता. देव आमकां नवें जिवीत दिता. आमच्या निराशेपणान देव आमकां आदार फावो करता. ह्या तिसऱ्या आयतारान पास्काच्या हो जेजू आमकां हो संदेश दिता. आमचो बाबाट न्हवसरता, आमकां नवें जिवीत फावो करता. एमावसाचे वाटेर निराशी जाल्ले शीस तांकां जेजू भेटता आनी नवें जिवीत दिता. हें नवें जिवीत आमकां मेळोवंक ह्या मिसांत आमी मागुया. जायते पावटलुतीक उलो मारून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर परवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत बागेवन सदां सांगवार मेळ्ळी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूतकोर, सोम्या काकलुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, सोम्या काकूतकोर. सोम्या काकलुतकोर. मोहिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया. सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करतांव. आमी तुका दिनवासतांव. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटांव. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकलुत तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या पुताच्या खोत नासलोल्या वंडार आयजूय आमचे मोदें जियेता आनी वाटेर आमचो विस्वास सांगाती जावन तुजे जानवाईच्या गुटाची आमकां समजणी दिता म्हूण दिनवाशी काळजान आमी ओळखून घेता. ताच्या उतराक आज चितान कान दिवंक आनी ह्या उतरा प्रमाणे ताच्या सांगाता बावार्थान आनी विस्वासान वाट धरूंक आमकां कृपा दी. ह्या आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचप. पेद्रू त्या इकरा बरोबर उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो, जुदेवानो आनी जेरुजाल्यांत वस्तेक आसलोल्यानो, हें जाणो जायात आनी हांव सांगता ताका चीत दियात. नाजारेताचो जेजू तुमचे मदें आसलो तेन्ना ताचे उदेशी देवान ओचोऱ्यां आनी विस्मितां आनी खुणां केली आनी अशें तो आपणाक मानवलो मनीस म्हूण देवान दाखयलें.
ही सगळी खबर तुमी जाणात. आपले थारायलेले येवजणे प्रमाणे सगळे आदी फुडें जाणा जावन देवान जेजूक तुमचे आदीन केलो आनी समूर नासलेल्या मनशां उदेशी तुमी ताका खुर्सार खिलावन जिवेशी मारलो. पूण मरणाच्या बांदपासांतलो सोडून देवान ताका पुनोन जिवंत केलो, कित्याक मरणान ताका आपल्या चोपक्यान धरून केन्नाच गडो नजो आसलें. तो ताचे विशीं दावीद अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हजे दोळ्यां मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कदींच हालोना. देखून म्हजें काळीज उलासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड पर्यान सवस्थायेन सूस जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो नरकान सदांचो न्हय आनी तुज्या विस्वाशी भक्ताक फोंडान कुसूंक दिवचो न्हय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भुर्ती. भावा भयणीनो, हे म्हज्यान तुमकां खात्रेन सांगूंक येता की दावीद आमचो पोरजापती मेलो आनी ताका पुरलो आनी ताची समाधी आयच्या दिसा पर्यान आमचे मदें आसा. पूण प्रवादी जावन देवान आपणाक आपले सोस्तीच्या एकल्याच आपल्या शिवासनार बसयतलो म्हूण सोपूत घेवन उतर दिलें म्हूण तो जाणा आसलो. देखून ताणें अभिशेक्ताचे पुनोन जिवंतपण आदी फुडेंच पळयलें आनी परगट केलें. देवान नरकान सांडूंक ना तो होच. देवान फोंडान कुसूंक दिवंक ना ती कूड हाचीच. ह्या जेजूक देवान पुनोन जिवंत केलो आनी आमी सगळे ताचे पुनोन जिवंतपणाचे गोवाय. देवाच्या उजव्या हातांत ताका आतां वयर उबारलो. देखून बासायलोलो पवित्र आत्मो ताणें बापा कडलो घेतलो आनी आमचेर घालो. तुमी पळयतात आनी आयकतात तेंच. देवाचें उतर हें, उपकार. आमचो जबाब सर्वेस्पराक जोय. सगळीं म्हणया, सर्वेस्पराक जोय. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा तूच म्हजी दोन ग्रेस्काय. तुजे शिवाय आनी कांयच म्हाका ना. सर्वेस्परा तूच म्हजें दायज. तूच म्हजें पात्र. म्हजें दारजणे तुजेच आदीन राखून दवरलाय. जबाब सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पर म्हाका बूद दिता. देखून हांव तुका दिनवासतां. रातचे पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हजे दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कदींच हालोना. जबाब सर्वेस्पराक जोय. देखून म्हजें काळीज उलासता. म्हजो आत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड पर्यान सवस्थायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मदें जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भोर्ती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब
सर्वेस्पराक जोय. पागिवन पेद्रूचे पयले चिटीवेले वाचप. प्रितीच्यानू ओमको ओतोमको म्हणून पळयनासतना जोण एकल्याच्या कोरण्या पोरमणे जोण एकल्याची नीत कोता ताका तुमी बाप म्हणून उलो मारतात जाल्यार परदेसांत जियेतना चोतराय धरून चलात. तुमी तुमच्या पुर्वसांकडची पोलक्या जिविताची चाल घेतलोली ते चालींतली तुमकां सोडयल्यान. न्हय कसलेच विनाशी वस्तू वरवीं, न्हय म्हूण रुपया ओ भांगारा वरवीं, बोगोर निश्कळोंक ताचे उदेशी तुमी आतां देवाचेर भावार्थ दवरला. खरें म्हळ्यार ह्याच खातीर मुणगे तुमीच देवाचे भावार्थ आनी बरवसो दवरचे खातीर देवान ताका मरणांतलो पुनर्जिवन करून मोहिमा दिली. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. उद्गाराक गायन घेवया. Alleluia, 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 Jesu वाटाने जिवितू, जिविताचे वाटेर आमकां घाल. Jesu sotani rosto tu, sotacia rostar amka gal. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शहू वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू पुनर्जीवन जालो त्याच दिसा तांचे भितरले 2 जाण जेरुसलेमांतल्यान सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलोल्या एमाउस नांवाच्या गांवांत वेताले आनी जें सगळें घडलोलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खूद लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण ताका वळखना जावंक तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलोलें. ताणें म्हणलें, एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? चिंतेस दुखेस तोंड करून ते थांबले. क्लेओफस नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणलें, जेरुसलेमांत ह्या दिसांनी घडलां ताची खबर नासलोलो तूं एकलोच हांगा जात्रेकार काय? ह्या उतराक ताणें म्हणलें, कसली खबर? तांणी म्हणलें, नाजारेतकार जेजू विशीं घडला ताची. देवा आनी आख्खे पोरजे मुखार कोरण्यांनी तसो उतरांनी पदवेन बरलोलो प्रवादी तो आसलो. आमच्या मुखेल याज्ञिकांनी आनी वडिलांनी ताका मरणाचें फर्मण मारूंक धरून दिलो आनी खुर्सार खिळायलो. इस्रायलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावताल्यांव. तितलेंच न्हय, ह्यो सगळ्यो वस्तू घडल्यार आयज 3रो दीस जालो आनी आमचे भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले, उजवाडायले
आनी उजवाडाचे आदीं ताचे फोंडाशी त्यो गेल्ल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतूय दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा म्हूण सांगतात. अशी परत येवन तांणी आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण फोंडाशी गेले आनी बायलांनी सांगलोलें तशेंच तांकांय मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, कितले म्हूण घोळये आनी प्रवाद्यांनी सांगलोलें तितलेंय सोत मानूंक जोड मोनाचे मनीस तुमी. क्रिस्तान हें सोसूंक आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवान भितर सरूंक नाका आसलें काय? मागीर मोइजेसा आनी सगळ्या प्रवाद्यां मेरेन आपणाक लागतात तितल्याय शास्त्रांचो अर्थ तांकां सांगूंक लागलो. इतलें म्हणसर ते वेताले त्या गांवा लागींशीं पावले आनी ताणें आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण तांणी परतून ताका म्हणलें, आमचेशी राव. सांज जाली आनी दीस दारयेर पडचो जालो. आनी तो तांचे सांगाती रावूंक गेलो. तांचे सांगाता जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो, पूण तो तांच्या दोळ्या मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हणलें, तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचें काळीज भितरल्या भितर लासतालें न्हय. आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसल्याक परत गेले आनी 11 जाण आनी तांचे सांगाता एकडवलोलीं आसलीं तीं तांकां मेळ्ळीं. आनी हांणी सांगलें, सोमी खरोच पुनर्जीवन जाला आनी शिमावांक दिश्टी पडला. आनी तांणी वाटेर घडलोली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणें ताका वळखलो तें सांगलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ महाने वाकाने तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी आसांव इस्टराच्या काळार, पास्कांच्या काळार. आनी हो पास्कांचो काळ आमकां जावन आसा एक तयारेचो काळ. कित्याक लागून काय? ही तयारी आमकां फॉर द कमींग ऑफ द होली स्पिरीट, पवित्र आत्म्याच्या येण्याक, द पेंटेकॉस्ट. आनी ही तयारी करतना दुसऱ्या उतरांनी आमच्यान म्हणूंक जाता हो काळ आमकां समरमणेचो. वॉट डू वी सेलिब्रेट? टू सेलिब्रेट द प्रेझन्स ऑफ होली स्पिरीट इन आवर लायव्स right from the time when we have been baptized. आमच्या बावतिजमा दिसातावन जो पवित्र आत्मो बापान आमचेर ओतला, ह्या पवित्र आत्म्याचे आसने आमी समोरमता. आनी खेरीत भशेन आयचो सेवाधर्म आमकां पवित्र आत्म्याचे आसने आमच्या जिवितान अणभवून तो दुसऱ्यांक वांटूंक आपयता. आयज आमी पळयता पयल्या वाचपान पेद्रू आपूण पवित्र आत्म्यान भरोन लोकांक जेजूची पोरगोटणी कोत्ता. कितें पोरगोट्टा? वॉट इज द कंटेंट ऑफ हीज प्रोक्लेमेशन. आनी तो पोरगोट्टा म्हणल्यार तें जेजूचें जिवीत, ताचें कोश्ट, ताचें मरण आनी ताचें पुनर्जिवनपण. ही इज प्रोक्लेमींग द पास्कल मिस्ट्री. आनी हो पास्कांचो गूट उगडापो कोत्ताना पेद्रू लोकांक उगडापो कोत्ताना तो सांगूंक सोदता की आमी ह्या जिवंत जाल्ल्या जेजूचेर बावार दवरूंक जाय. दुसऱ्या उतरांनी आमचें क्रिस्ती जिवीत ह्या जिवंत जाल्ल्या जेजूचेर दवरलेलें आसा. आमच्या दुसऱ्या वाचपान बसून आयज आमी पळय आयकलां तातूंत पेद्रूची पोतून तसलींच उतरां. पेद्रू सांगूंक सोदता की हो जेजू जाका आमी पोरगोट्टा तो मेलो, तो जी कोश सोंसले ताणें तो मेलो
आनी ताका बापान तसोच दवरूंक ना, पूण ताका पुनर्जिवंत केलो. आनी ही आमकां व्हडविकेची खबर. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू आपल्या शिसांक सांगात दिता एमावसाचे वाटेर. ल्यूक चॅप्टर 24, वन ऑफ माय फेवरेट गॉस्पल पॅसेजीस. कित्याक लागून हो म्हजो वन ऑफ द फेवरेट पॅसेजीस कित्याक हांगासर हांव पळयता की जेजू आमकां सांगात दिता. आयच्या जोमात प्रार्थनान बसून आमकां सांगलेलें आसा जेजू आमचो सांगाती. तर जेजू आमकां जायते भाशेन सांगात दिता आमच्या जिवितान, आमच्या कोश्टां वेळार, आमच्या दुखी वेळार, आमचे जेन्ना जिवितान कसले अदृश्ट येता तेन्ना जेजू आमचो सांगात दिता. पूण क्वेश्चन जावन आसा वो प्रश्न जावन आसा, आमी हो सांगात जेजूचो वळखता काय? हे शीस दोग जाण जेरुसलेमांतल्यान एमावसाक वेताले. सारके निर्शावलोले. दे वर टायर्ड, दे वर स्कॅर्ड, भियेलोले आनी टेन्शन काडून भोंवताले. कित्याक लागून? तांकां दिसतालें की हो जेजू तांकां सोडयतलो, हो जेजू आपले राज बांदतलो आनी तांचे सोडवणेक येतलो, एक व्हडली राजवटकी बांदतलो. ही वील बी बिल्डींग अ बीग किंगडम आनी ते ताचे दायजी जातले. तांची सगळीं एक्सपेक्टेशन्स जी आसली ती सगळीं सारकी पडली आनी हाका लागून ते निर्शेलोले. आनी असले समुयार जेन्ना ते निर्शेलोले तेन्ना जेजू तांकां भेट्टा. पूण ते ओळखूंक पावनात जेजू. कित्याक? ते चडूच आपल्या ह्या सगळ्या कोश्टान जे सगळे तांकां दोग सोसूंक पडटात तातूंत गुल जाल्ले आसले. आमच्याय जिवितान अशेंच जाता. आमी जायते फावटी आमच्या जिवितान कोश्ट येतात, त्रास येतात, आटेविटे येतात, तातूंत इतलीं गुल जाल्लीं आसता की आमी विसोत्ता पळोवंक की बाबा जेजू आमच्या बाराबर चलता, वो जेजू आमच्या सांगाता आसा. आनी आमी पळयता कोण भाशेन जेन्ना जेजू उंडो मोडटा तेन्ना तांकां जेजूची वळख मेळटा. आतां आमी कितलीं वर्सां जालीं मिसाचे भेटेक हाजीर आसता, मिसाचे भेटेंत वांटो घेता. तुमकांच विचारात आनी सांगात कितलीं वर्सां तूं हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेताय. हांव जाल्यार 29 इयर्स जालीं आतां मिसाचे भेटेंत जल्मलोल्याक वांटो घेता. जावं धाकटो आसतना म्हज्या आवयच्या वांगडा आनी उपरांत म्हाका समजणी येतकच हांव खूद आपूण मिसाचे भेटेन वांटो घेतालो. पूण इतलीं वर्सां वांटो घेवन दर मिसाचे भेटेक जेन्ना यादनिकाच्या रुपान जेजू उंडो मोडटा, हांव जेजूक वळखलो काय? डीड आय रेकॉग्नायज जीसस वेन ही ब्रोक द ब्रेड इन द पर्सन ऑफ द प्रिस्ट? आमच्या जिवितानूय जायते फावटी कोश्ट येताना जेजू आमचे सांगाता चलता म्हूण आमी विसोत्ता जाल्यार म्हज्या खासगी जिवितानात सगळे जे कोश्टा वेळ आसले, जेन्ना आमी त्रासान पडलोले, जेन्ना आमकां जिवितान कितें करचें तें कांयच कळनासलें, असल्या वेळार आमी जेजूचो सांगात जो आमच्या बाराबर आसलो ताका वळखला काय? हे प्रश्न आमी आमकांच विचारुया. आनी क्रिस्तांवां कशीं आमकां बागयोन पेद्रू आयच्या दुसऱ्या वाचपान धीराची उतरां दिता आनी तो म्हणटा, तुमचो जेजू जो जिवंत जाला ताचेर तुमी भावार्थ आनी बोरवांसो दवरूंक जाय. आनी होच भावार्थ आनी बोरवांसो जिवंत जाल्ल्या जेजूचेर दवरून आमचें जिवीत प्रमाणीकपणान जियोंक आमी वावरुया. आमचो बाबाट देवाचेर उच्चारून सगळीं बरोबर म्हणुया.
सोत म्हणटा देवाक सोत पदवेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंतान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले ताका कुसात जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोद पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयें जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकदार पातकाचें भोगसणें कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. ह्या वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो देवा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी भियेन आसतना जेजूक परगटूंक आनी आपल्या खाला आशिल्ल्या पोरजेक ताचे भावार्थाचे यात्रे सदांच आपलो सांगात दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा, दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी दयाल बाबा, दयाल बाबा, ही मागणी आमच्या सरकारी राजकीय आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेक आपलो धर्म जियोंक मेकळेपण दिवंक आनी स्वताचो नितीचो आनी शांतीचो समाज निर्माण करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा, दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी दयाल बाबा, दयाल बाबा, ही मागणी आमचे जिविताचे यात्रेन जेजू सदांच आमकां सांगात दिता. ह्या खोल भावार्थान आनी खात्रेन आमी दिसा दिसा सगळे परिस्थितीन मदें जिवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बाबा, दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी दयाल बाबा, दयाल बाबा, ही मागणी आमी जण एकल्यान आमच्या भावार्थाचे यात्रेक एकामेकाक आदार दिवन अशें जिवाल भावार्थाचे गोवाय जावंक बापा लागीं कृपा मागुया. दयाल बाबा, दयाल बाबा, इल्लोसो वेळ उगीच रावन आमच्यो खासगी गरजो देवाक सांगुया. सर्गींच्या बापा, भावार्थान ही मागणी तुज्या फुड्यांत आमी दवरल्यान ह्या मागण्या वरवीं तुजो आशिर्वाद आनी तुजी पेकोवणी आमकां फावो कर म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. page 35, C16. Permeswara, Vardhana, Somestani, Betochi, Permeswara, Vardhana, Somestani, Betochi,
do paso so por mo dom domit sota sorga despori amchi dana iswara tujhe mukha ormeswara vardana somestani betochi ormeswara vardana somestani betochi. मोच्या बाबा बुणीनो हे मोच्यांनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुताक तुवें खुर्सार मारूंक दिलोय, पूण मरणाच्या घासान ताका सांडूंक नाय. आमचे खातीर ताका पुनर्जीवन केलोय आनी आतां ताची मोहिमेवंत कूड आनी रगत आमच्या हातांनी तूं घालताय. उपकारी मनान ही कूड आनी रगत तुका भेटोवंक आमकां फावो कर आनी तांचे गोठायेन आमचे जिणेची गोठिता भावार्थाचे नवे नदरेन पळोवंक आनी दर दिसाची आमची वाट नवे उमेदीन तांकूंक मोयपासान आमकां कृपा दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराथाय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलेलो आनीक तो मरना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सोल दोलबार निरंतरी गायताच तुजे मुखार. पवित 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच पवित, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी ससनी कोराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो गूट पोरगोटुया तुझ्या कुर्सानी पुनरुज्जीवन वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवाजता आनी जेजूची कूड आनी रोगोश शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज आपलो 30रो वाडदीस समोरमता मारिसा मॅस्करेनस, तशेंच आयज आपलो वाडदीस समोरमता बॅटी मार्टिन्स आनी आवलू. हे आमच्या भाव भयणांचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद घाल. बागयोन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजू आमकां सगळे वेळार सांगात दिता. अदीक करून आमच्या कोश्टां वेळार, आमच्या निराशीपणान, जेन्ना आमी संकोश्टाक सांपडटा, एकसूरपणान आसा, जेजू आमकां सगळे वेळार सांगात दिता. हो सांगात ताचो अणभवूंक आनी ह्या वेळार खरेंच भशेन आमचो भावाट जागोवंक आमी सगळीं जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान देवाची कृपा आनी आदार आमकां मागून घेवया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. आसत्या तोंडान कुशालकायेन
एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमचे काकुळट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुळट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजे सोडटी आनी खास साडिना जावंक, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशें कुडीक भलायकी आनी ओकोद दी. एमाउसाचे वाटेर शिसांक भेटलेलो जेजू हो पळय आसा. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजूक आमच्या काळजांनी येवकार दिवन गायन करुया. D8 पेज 51. D8. Kitlo mowalish amzo amche soshi disra trauto amka samal soloita tache bogor erik mogazo aplo sangan amka dita wanto devik mogazo kaklotachi kedi vorti gorsari sodorioto bechi kodmya chiktun dota aplyas roktana noita bapak dita tanka wopun kurpenes na netoita aples rogmas tanka kaun tache lagi exata aples rogmas tanka kaun tache lagi exata. Otmik komunionचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बोळ भोव ओमडीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मनाका. आमेन. Spiritual. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I am कोणती बरीत आनी निराशी जाल्ल्या शिसांची मोत उजवाडून वाटेर जेजून तांची काळजां नव्या बोरवाशान लासूशी केली आनी तांचे बरोबर जेवणाक बसून उंडो मोडटा आसतना आपणाची ओळख दिवन तांकां उतरां व्हरत्या संतोशान आनी शांतीन बोल्ले.
असली शांती बरवांचो आनी संतोष भोव करून ह्या जेवणार ताणें आमकां भोगूंक दिल्यान आतां आमकांय आमच्या गोरजेच्या शेजाऱ्याच्या आनी दिसान दीस आमचे वाटेर मेळटल्यांच्या शांती दिवपी आनी संतोष बरवांचो वाडोवपी सांगाती कोर. हे पोरी ताचे आनी आमचें जिवीत सर्गीच्या आनंदान प्रकाश बरीच जावन दी. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सव्य आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. पुनर्जीवन जेजू तुमकां शांती दिता ती घेवन वचून येयात. जय जय सर्वेस्पराक. देवाचे व्हड उपकार जय जय सर्वेस्पराक. शेवटाक गायन करुया K6 पेज 141. K6. जीवन जालो जय जय पोनांतलो जेजू जालो जय जय मरणांतलो जीवन जालो जय जय पोनांतलो जेजू जालो जय जय सोलपद वेदान रोजनारा कोयदी कसो फोनाचो कोणाच्यान दवरूंक जाय जिविताच्या घडणारा दोल्लीर गुलाम मरणाचो कोणाच्यान करूंक जाय मरणांतलो जीवन जालो जय जय मरणांतलो जेजू जालो जय जय मरणांतलो जीवन जालो जय जय मरणांतलो जेजू जालो जय जय